कळटा जाता आनी मेन तांकां लायट श्रीराम मॅडम आयज सिद्धार्थ गांवस देसाय हो डोर टू डोर कॅम्पेन करतालो तुमचे हांगा कितें इशू बीन आसा? म्हाका मेन प्रॉब्लेम म्हणल्यार एक तर आमकां रोड सारको ना आनी दुसरें म्हणल्यार पळय लायट ना आमकां हांगा येवपा वचपा रातची बी प्रॉब्लेम जाता. कितले म्हयने जावं कितले वर्सां अशें कितें जालें जालें? आतां एटलिस्ट जेन्ना पळय तेमी ते मेन खांब्याची लायट काडलेली तेन्नाच्यान आतां अजून पण लायट घालूंकच ना तेमी. बरें तुमी कोणाक सांगल्यार बीन अशें? हांवें म्हटलेलें तशें कोण कोणाक म्हटलेलें पण घालया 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 करता कोण सांगपा तें आयकना आनी केल्यार हें करना. ओके बरें आतां आयज आमदार येयल्लो कुडचड्या वयलो निलेश काब्राल तेणी तुमकां कितें एश्युरंस बीन कितें दिलां? तेणें सांगलें म्हाका एक 2-3 दीस पळय तूं 4-5 दीस आज ते कॉल करतले तेणी नंबर दिलो म्हागेलो कॉल करतले आनी कॉल करून आन्सर कर म्हणला नाजाल्यार जर ते कॉल करना आपल्याक हें करून सांगला फोन करून सांगला. कितें म्हणटा मॅडम हांगा? हांगा सोनफातर मेस्तावाडो म्हणटा. आनी तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव आयडा. ओके बरें थँक्यू. शिफ्ट केली मग ना ते करपाची केन्ना करता तुमी? करतले 5 जणांचे अरे खर मरे केन्ना करता? निर्मला नगर आम्ही भोवन कंप्लीट करून 7 आज मिटींग दवरल्या निर्मला नगर. काल सोनफातर भोंवता तेन्ना थोडी एक 15-20 घरां उरलेली सो तांकां आज भेट जाली आनी खंय तरेन हावजींग बोर्डाचे उरलेली घरां आमी कंप्लीट करतले. एक बरें दिसता प्रतिसाद दिता तेन्ना लोकांची बारीक बारीक डिफिकल्टी आहा ती समजून घेता सो दॅट फुडें म्हाका कितें इल्लेशी उरला ती कामां करपाक मेळटली. सो आज ह्या वाठारांत सिद्धार्थ बाबाक आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा आनी खात्री आसा की लोक कशे प्रतिसाद दिता तशेंच वोटिंगूय करतले 20 तारखेक आनी आमचे सिद्धार्थ बाबाक परतून झेडपीक निवडून दिवन आमकां सावथ गोवाचो एक बरो आमचो झेडपी कॅन्डिडेट जो आमी पार्टीन दिल्लो आसा सेकेंड टायम ताका दिला इन द फर्स्ट लिस्ट तेजे पार्टीन रेकॉगनायज केला एफर्ट्स आनी तेजी कामां जी आमी पुस्तिकां दिता तितून भितर सगळ्यांक आमी वाडटा आनी तेणें ती कामां केल्या लोकां फुडें दिसता. सो झेडपी इलेक्शन जें आसता एक आमदार आनी आमचे पंचायतीचे मदें एक झेडपी म्हणून आसता आनी तेजे खातीर जो रोल तेजो आसा तेणें बरें केल्लें आसा आनी तेजे खातीर हांव तेजे वांगडा ओपन भोंवता लोकांक रिक्वेस्ट करता की ताका आमी मत मारून परतून झेडपी करपाक जाय. सर आज तुमी डोर टू डोर कॅम्पेन केल्लें आसा सोनफातर निर्मल नगर कसो आसा लोकांचो प्रतिसाद? खऱ्यान बरो आसा रिस्पॉन्स सगळ्यांचो आनीक एक बरें दिसता की लोक इतले संख्येन भायर सरतात आनी आमकां जी कामां केल्लीं आसात आमची आमदाराची सगळ्याची कामां केल्लीं आसात ताका एक बरो रिस्पॉन्स मेळटा. आमी आतां थोडे दीस पयलीं पळयलें की काँग्रेसीचो एक कॅन्डिडेट दिल्लो आसा जो जावन आसा मराठो म्हणून अशें म्हणून आयकलां पूण तो 2 फावटी झेडपी जाल्लो आसा. कितें दिसता तुमकां टफ आसतलें हें इलेक्शन? स्टफ आनीक इजी अशें म्हण कांय म्हणना हांव तांकांय बी कॅन्डिडेट काँग्रेसीचो दिल्लो आसा ताका बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. आनीक आमचो प्रतिसाद जर तर पळयलो आमी 5 वर्सां आमी लास्ट पळयली जाल्यार कितलीशीं जाती पॅम्पलेट आमी प्रत्येक घरघरांत जेन्ना भोंवता ही पॅम्पलेट आमी दिता ती ह्या खातीर की आमची गेली ती 5 वर्सांची 40 कामां आमी बऱ्यांतली बरी 40 कामां केल्लीं आसात ती दाखोवन दिल्ली आसा आनीक ती सगळी ह्या पॅम्पलेटींतल्यान आमी दाखयल्यात की कितें कामां केल्लीं आसात ती आनीक फुडें कितें कामां करपा आसा ती सुद्दां आमी सांगता. आनीक भोंवता आसतना एक बरें दिसता की लोक आमकां फुडलीं कामां जी आसा 15 कामां सुमार आतांच सांगून दवरल्ली आसा म्हणजे लोकांचो प्रतिसाद कसो आसा लोक आमचे वटेन कशे आसा हें पळोवपाक तेन्ना भोंवता आसतनाच कळटा. ऑलमोस्ट कितले पर्सेंट सद्या तुमी डोर टू डोर कॅम्पेन केलें? ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 60% 60-65% अशें आमी ऑलरेडी कवर केल्लें आसा आनीक येणाऱ्या 3 दिसांक भितर आमी 3 ते 4 दिसांक आमी शेळडे पंचायत कवर जातले आमची फूल मागीर आमी हवेडे पंचायतीक वतले. सर विनींग मार्जीन कितें आसतलें? विनींग मार्जीन हांव कांयच सांगना कित्याक विनींग मार्जीन आमचें कित्याक तशें म्हणप हें बरें जायना. आमदार आमचे बरोबर आसात लोक इतले आसात इतले लोकांचो प्रतिसाद पळयत जाल्यार विनींग मार्जीन बरें आसतलें अशें दिसता पूण कितलें म्हण सांगप म्हणून हें बरें दिसना. पूण गेल्या वर्सा पेक्षा म्हणून मातशें मार्जीन तुमकां मायज मेळटलें? मायज मेळटलें अशी म्हाका खात्री आसा. सराचो तुमकां साथ लाभलेलो आसा सरान बरी काम केलें आसा तुमकां प्रत्येक कामां तुमकां हातभार लावलेलो आसा? सराचो म्हाका घरान घर आज भोंवता आसतना हात लागलेलो आसा आनीक तेंचो साथ मेळ्ळो आसा आनी लास्ट टायम जेन्ना इलेक्शनां आमी परत तशेंच घरान घर भोंवताले तेन्नाय ते म्हाजे बरोबर आसले आनी आयजूय बी घरान घर भोंवता आसतना ते सगळीं घरांनी म्हाजे बरोबर भोंवल्ले आसात. तेंचो आपलो एक पर्सनल रिलेशन आसा तेंचें आपलें एक काम केल्लें आसा प्लस आमचेंय काम केल्लें आसा पंचायतीन काम केल्लें आसा हें सगळें आमी लोकां मुखार दवरल्लें आसा.
तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.